काल रातीच्यान जे आसा आमी जे गोंयचे आमचे भाव हजाक गेल्ले त्यांचे संपर्काक आसात आणि आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत जो मंत्री आसा हज कमिटी तेजे अंडर येता, आमचे गोंयचे राज्यसभाचे खासदार बाब सदानंद तनावडे आणि आमचे सेंट्रल मिनिस्टर बाब श्रीपाद भाऊ हेही जे सगळे टचअपान आसा आणि 29 जे आसा मरणां जी जाली ही 29 मरणां जी जाली ही हजाक वचपाचे पयलीं जे इंडियन्स जे आसा हज स्टार्ट जावपाचे पयलीं जे आसा तेजी जी आसा मरणां जाली आणि मागीर जे आसा आफ्टर हज स्टार्ट जावन जे जालें मागीर 29 आनी इंडियन जे आसा 29 आणि 29 अशें करून जे आसा इंडियनाची जे आसा डेथ जाल्ली कडेन आसा आणि हे जे आसा सगळे ओव्हर एज आसा अबाव 60 मोस्ट ऑफ द हाजी जी डेथ जाल्या आणि ओव्हर एज आसा। तशेंच भायले जे आमचे देशाचे जे गेल्या जे इजिप्त जावं आनी खंयचे जावं ते जे आसा थंय जायती डेथ जाल्या नंबर ऑफ हे एक्झॅक्टली जे आसा टॅली फिगर आमकां मेळूना। हांव आमचे ऑल इंडिया हज कमिटीचे जो सेक्रेटरी आसा आतां तेजे कडेन उलयला आनी ते संपर्कान तशेंच आमचे हाजीत जे गेले त्यांचे संपर्क आसा। आमचो मुख्यमंत्री जे आसा कोऑर्डिनेट करता। एकूच उद्देश आसा की आमचे जे हाजीज गेल्या गोंयकार जे आसा स्पेशली हांव आमचे गोंयकार सगळ्या मुस्लीम बंधुवाक सांगूंक सोदतां की खंयचेच आमचे हाजीक जे आसा कसलेच जे आसा त्रास जावना। आमची सरकारान जे आसा दखल घेतल्या आणि सगळे जसे गेल्या हज सगळ्यांचे जे आसा कंप्लीट जाल्ले कडेन आसा तशेंच जे आसा ते रिटर्न जे आसा नेक्स्ट मंथ जे आसा 19 तारखेर जे आसा ते रिटर्न येवपाचे आसा। सगळी व्यवस्था केल्ली कडेन आसा। आमचो सरकार जे आसा गंभीर आसा। आमी काल अमित शाह कडेन आमचे होम मिनिस्टर अमित शाह कडेन आणि आमचे एक्शन अफेअर्स मिनिस्टरा कडेन आमचे जे नॅशनल ऑल इंडिया कमिटीचे चेअरमॅन आसा सो तेमी त्या संपर्कान आसा। हे आयज नाल्यार फाल्यां भितर अमित शाहजी जे आसा कॉल घेतले आणि सौदी अरेबिया गव्हर्मेंटाक उलोवन जे आसा हे मॅटर जे आसा सॉर्ट आउट करपाचे आसा प्रयत्न करतले। ओके, आणि एक बोवाळ सध्या चलता म्हणजे बीजेपी नेत्याला की काही प्रश्नांनी आमकां उडोवपा लागून काम केलां सो मायनॉरिटी भितर मुस्लीम सो तुमचे हातून भितर आसतना काम केलें म्हाका दिसना की खंयच सगळ्यान पयलीं हांव गोंयच्या लोकांक जावं आमच्या देशाच्या लोकांक जावं हें क्लियर करूंक सोदता की आमचे जे मौलाना आसता हे मजिदीन जे आसा फक्त प्रिचींग करता आणि हे प्रिचींग जे करता हे फक्त देवाचे आनी कुरानाचे बद्दल जे सांगता लोकांक कशें बरें करपाचें हेजे बद्दल जे आसा ते जे आसा प्रिचींग करता भितर। आणि आमची जी मॅनेजमेंट जी आसता आमी जे सोसायटी जे तांकां अपॉयंट करता जे मौलाना क्रिस्टांक अपॉयंट करता ते खंयच तांकां पयलींच जे आसा वॉर्निंग दिल्लें आसता की तुमचें जें काम आसा फक्त लोकांक आमचे जे मजिदीन जे लोक आसा तांकां फक्त जे आसा कुरान आनी देवाचें कितें आसा सांगणी जे आसा ताका हदीस म्हणटा हेजे सुन्नियताचे रोशनीन जे प्रॉफेट मोहम्मदान जे आमकां डिलिव्हर करा तितलेच जे आसा ते मजिदान डिलिव्हर करचे। पॉलिटिकल एंटरफरन्स जावपाक जे आसा आमी कशेंच दिना। आनी दुसरें जे आसा हांव क्लियर करूंक सोदता जायते जे आसा भागांनी मुस्लीम जे आसा भायर सरून हे पळय जे आसा भारतीय जनता पार्टीच्या वांगडा उबे रावले आणि म्हाका दिसना की ही जी टिप्पणी जाल्यार खंयच तरी जे आसा मुस्लिमांचेर जे आसा हेजो खंय तरी जे आसा मुस्लिमांक जे आसा सांगपाचे जे आसा प्रयत्न जे आसा म्हाका हांव समजना की खंयचेच बीजेपीचे स्पोक्स पर्सनान जे आसा मुस्लिमांचे बद्दल सांगला म्हणून कित्याक खंयच मुस्लीम जे आसा मुस्लिमाचो खंयचोच स्टेटमेंट जो आसा असले पॉलिटिकल स्टेटमेंट जो आसा म्हाका दिसना आमचो खंयचोच धर्मगुरू असलो पॉलिटिकल जो आसा स्टेटमेंट दिना आणि आमी दिवपाकूय दिना। आमी जे मॅनेजमेंट आसता जितली आमची गोंयची जमाती आसा देशाची जमाती आसा असलो कोणीय एक मनीस आसता जो उठून जे आसा पॉलिटिकल स्टेटमेंट दिता जो जी पॉलिटिकल पार्टीज आसता ते ओएसी भाव असले जे स्टेटमेंट सदांच भारतीय जनता पार्टीच्या अगेन्स्ट दिता। सो ही इज रनिंग इज ओन पॉलिटिकल बॅटल ही इज रनिंग इज ओन पॉलिटिकल पार्टी। सो वी डोंट हॅव टू त्यांचे बद्दल जे आसा आमचे जे आसा मौलानाचे जे आसा कसले जे आसा संपर्क जे म्हाका दिसना की हेंचे कडेन आसता आणि हे कोणी जे कोणी सांगपाक सोदता की असले कितें म्हाका दिसता हेंची जी ती बुद्धी जी आसता ही भ्रश्ट जाल्ली कडेन आसा असले जे स्टेटमेंट दिता। आणि आमची पार्टीन जे आसा आमकां सदांच सन्मान दिला भारतीय जनता पार्टीन डॉक्टर प्रमोद सावंतान आणि आमचे पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद तनावडे यांच्या खाला आमच्या लोकांक सदां रिस्पेक्ट मेळ्ळा। तेजी कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आसा मुस्लीम आसा तेजे बुथारचे जे मुस्लिमांनी जे फूल मतदान केलां हांगा जे आसा जवळ जवळ जे आसा 15 बूथ ते 13 बुथाचे मुस्लीम डॉमिनेट करता। हे मुस्लीम जे डॉमिनेट करता आयज हांगा वोटिंग जी आसा वाडलेली आसा। हाऊसिंग बोर्ड आणि दवलीन जे आसा वोट्स जे आयज जे आसा वाडून गेल्ले कडेन आसा आणि हे वोटिंग करता आसतना
लोकांनी जे आसा आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे जे आसा तोंड आनी सदानंद तनवडेचे जे आसा फेस पळोवन जे आसा लोकांनी मतां मारल्या की हे लोक जे आसा तांकां जेन्ना देरान वयता तांकां रिस्पेक्ट दिवन जे आसा तांकां देरान आपून जे आसा तेंची कामां करता. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.